दोनापावला आशिल्ल्यो मूर्त्यो आनी ही जागा पर्यटकां मदीं बरीच फामाद आसा। मात ह्या जाग्या फाटलो तशेंच ताच्या नांवा फाटलो इतिहास सगळ्यांक खबर आसा काय असो प्रश्न उप्रासता। ह्याच संबंधान कित्येक ट्युरिस्ट गायड म्हणून वावुरपी लोक पर्यटकांक चुकीची म्हायती दिता आनी कोणाच्या तरी मोगाची काणी तांकां सांगून हो लवर्स पॉयंट आशिल्ल्याचें भासयता। मात ह्या जाग्या फाटलो इतिहास कितें तरी वेगळोच आसा। जी जागा आता दोनापावल म्हणून वळखता ती एका वेळार ओड्डावेळ म्हणून वळखताले। मागीर तिचें नांव कित्याक बदललें ह्या फाटली सगळी म्हायती हिस्टोरियन संजीव सरदेसाय हांचे कडल्यान आमी जाणून घेवयात। सर आमी पळोवपाक गेल्यार गोंयांत तेन्ना खूब ट्युरिस्ट येतात, तांकां जेन्ना दोनापावल येतात तेन्ना खूब तांकां मिसगायड जाता ते लोक की हे दोनापावल कोणाची मोगाचीची निशाणी आनी तशें कितें व्हडल्यो व्हडल्यो काणी आसतात। सर हेच्या बद्दल तुमी सांगा, हे कितें एक्झॅक्टली आनी कितें आसा तें? सी गोंय म्हणून जो प्रदेश आसा न्ही तो मोगान भरलेलो, ताका दोनापावलाय नाका आनी ताका आनी कोणूय नाका। पूण स्पेसिफिकली जर आमी फक्त ही एरिया पणजेची सावथाक आशिल्ली एरिया जिका आमी दोनापावल म्हणटा ताजे जर उलयतले जाल्यार त्या दोनापावलाचो ओरिजिनल दोनापावलाचो थंय जे स्टॅच्यूज आसात दोन ताका कांयच संबंध ना। दोना पावला म्हणजे कितें? दोना म्हणजे मिसेस नाजाल्यार मिस, पुर्तुगीजीन मिस नाजाल्यार मिसेस म्हणजे दोना, आनी पावला हें तिचें नांव। दोना पावला अमाराल मिनेझीस ही चली एका पुर्तुगीज गव्हर्नर जनरलाची, जाची नेमणूक जाफनापट्टम सिलोन म्हणटा थंय जाल्ली, आनी तांचें घर ओल्ड गोवा पोन्न्या रोडान वेता आसतना श्रीपाद भाऊ नायक आमचो MP आसा ताजे ऑपोजीट पळय आसा न्ही सोलार सोतोमायर म्हणटा तें, हें तांचें घर अशें म्हणून आमकां समजून आयिल्लें आसा। आतां एकूच चली आनी ती कर्जळे म्हणजे कारंजाले ह्या एक सोतोमायर म्हणटा ती एक स्पॅनिश डिसेंडंट फॅमिली, तांच्या मदल्या भावा कडेन लग्न जाल्लें तिचें, आंतोनियो सोतोमायर म्हणटा तो। आनी जो व्हडलो भाव आशिल्लो तो पाद्री आशिल्लो, बिशप आशिल्लो, आनी जो तिसरो आशिल्लो तो मातसो कमी आशिल्लो हातून। म्हणटकच हिचें लग्न जालें आनी पूण तांकां भुरगीं जालीं ना, आनी ही जी प्रॉपर्टी तांची आशिल्ली ती मिरामारसून म्हणजे सायन्स सेंटर जातकच मागीर थोडे फुडें थंयसून राजभवन ते आज आमी पळय दोनापावल म्हणटा जेटी ती फूल जागो तांचो आशिल्लो ह्या सोतोमायर म्हणटा त्या फॅमिलीचो। 21 डिसेंबर 1682 21 डिसेंबर 1682 ती मेली, आनी तिका राजभवनान जे कपेल आसा आतां नॉस्ट्रा सेन्योरा द बोआ वियाशा म्हणटा ते नाल्यार आवर लेडी ऑफ गुड वयाज तातूंत तिका थंय पुरली। आतां क्वेश्चन येता की दोनापावला म्हणटा तिका थंय पुरली, तिचो थंय नांवूय आसा सगळें आसा थंय ताजेर बरयल्लें। तर ह्या जाग्याक दोनापावल हें नांव कित्याक पडलें? तर दोनापावल हें नांव तिका पडलें ती मरतकच। जाल्यार प्रश्न येता की ह्या गांवचें नांव कितें आशिल्लें पयलें? दोनापावला ज्या जाग्याक आमी म्हणटा ताचें नांव कितें आशिल्लें? तर ताजें नांव आशिल्लें ओड्डावेळ। आतां ही ओड्डावेळ म्हणून कितें? वेळ म्हणजे बीच आनी ओड्डा म्हणजे कितें? अर्दां। वी डोंट हॅव अ बीग बीच म्हणजे थंय व्हडली बीच ना, ल्हान ल्हान कोव्स आसा थंय। तुका हवाई म्हणून एक आसा, शिरगांव आसा, फुडें नावशें म्हणून आसा, बायणिणी म्हणून आसा, ल्हान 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 बिचीस आसा। त्या खातीर त्यो अर्द्यो वेळी म्हणून तिका अर्दावेळ। लायक फॉर एग्जाम्पल आतां NIOच्या फाटल्यान एक जागो आसा मारिवेल म्हणटात। तें मारिवेल म्हणून कितें? तर जेन्ना पणजी इतली डेव्हलप जावंक नाशिल्ली तेन्ना लोकांक जर कितें बरें नुस्तें जर जाय आशिल्लें थंय एक फिशींग हॅमलेट आसा, आनी ते मारी म्हणून एक फिशर वुमन आशिल्ली। त्या वेळेचेर मारी म्हणटा ती रावताली, पूण खंय वता नुस्तें घेवपाक? तर आमी मारीच्या वेळेर वता, म्हणजे मारीचे वेळ म्हणना फुडें तें मारिवेल जालें, आज ताचें मारवेल जाल्लें आसा कळ्ळें? तर आता प्रश्न दुसरो येता की हे जे टुरिस्ट गायड म्हणून थंय येतात प्राणी, फक्त शेपड्यो फाल्त तांकां आनी शिंगां फाल्त,
तर ते आपणाचे जे बस भरून जे पळय हे भायले कोण ट्युरिस्ट आयिल्ले असता, विजिटर आयिल्ले असता, तर ते थंय हाडून तांकां किद्याच्या कितें सांगतात. पयले म्हणजे ते सांगतात की ये है गोवा आणि मुरमुळा बोट दाखयतात, वो है दमण, आणि ते भायर पळय एक आयलँड दिसता वो है दीव म्हणून. ना दिस इज व्हेरी व्हेरी कॉमन ओवर देर. आणि दुसरें तांकां एक सापडटा म्हणजे थंय 2 स्टॅच्यूज आसा धवे, जे सारके मोडलेले, आणि जीटीडीसीच्या मदतीन हांवें ते ह्या वर्सा म्हणजे जानेवारीन ते आमी लॉन्च केले. ऑन 26 ऑफ जानेवारी तिजें ओपनिंग जाल्लें इन 1969 थ्रू द हँड्स ऑफ अवर फर्स्ट चीफ मिनिस्टर. तर ते स्टॅच्यूज हांवें परते बांदून घेतले थंय आसा तशे. पूण तातूंत एक केलें की ताज्या कुशीक ताजेर हिंदीन आनी इंग्लिशीन ताजी हिस्ट्री कितें ती थंय बरोवन दवरल्या. कित्याक बरोवची पडली? तर थंय आमचे हे टुरिस्ट पळय ते गायड आसा ते थंय येवप, सामके अशे तानेन सामके अशे छत्रपती थंय रावप, आनी तांकां ये है दोना और ये है पावलू. पावलू म्हणजे चलो आणि ती दोना म्हणजे बायल. दोना ही राजाची बेटी, ती राजाची बेटी आशिल्ली ती, पूण तो फिशरमॅन न्ही. ताजी स्टोरीच दुसरी आसा. कारण ताजेर जर सकयल एक प्लेक आसा ती वाचीत जाल्यार ती म्हणटा इन मेमरी ऑफ मिस्टर अँड मिसेस रॉबर्ट नॉक्स. मिस्टर अँड मिसेस रॉबर्ट नॉक्स ही 1930 ह्या दरम्यान गोंयान हांगा येवन गेल्ली, आणि गोंयान हांगा तांकां इतलें सुंदर आवडलें गोंय की ताणें आपणाचे विलान अशें बरयलें म्हणटात की आपणाक ह्या जाग्याक एक आर्टिस्टीक पीस दिवंक जाय. तो जेन्ना भायर पडलो तेन्ना 1968 ताजो भाव युरोपांतली एक सामकी व्हेरी फेमस स्कल्पट्रस म्हणजे मुर्ती तयार केले मुर्तीकार, जिचें नांव आशिल्लें इर्सा वॉन लायशनर. हिका घेवन तो गोंयान आयलो. गोंयान येवन ताणें हांगाच्या लोकां कडेन उलयले, बिकचे ऑथॉरिटी कडेन उलयले, आनी तांकां तो जागो दिलो की हांगा तुमी कितें करता तें करा. म्हणून तिणें हे 2 स्टॅच्यूज तयार केले, जाचे तिणें नांव दिलें द फार ईस्ट ट्रॅव्हलर. आणि ह्या फूल स्टॅच्यूज जे आसा न्ही ताका तिणें इमेज ऑफ इंडिया म्हणलें. इमेज ऑफ इंडिया द फार ईस्ट ट्रॅव्हलर. इमेज ऑफ इंडिया कित्याक? तर ते पयले मोडलेले ते हांवें आतां सारकें करून घेतलां. ताका पोना म्हणजे जो दादलो आसा ताच्या पोना पांया कडेन तिणें अशोक चक्र दाखयलें इन आर्टिस्टीक फॉर्म. तुम्ही सारकें जर पळयत जाल्यार यू कॅन मेक इट आउट. तर थंय ते घालें. सो शी गेव अ इंडिया टच टू इट. आनी त्या जर दोन्ही हांकां पळयत जाल्यार एक मोटवी आसा आनी एक व्हडली मुर्ती आसा, आनी ती व्हडलो जो आसा न्ही तो दादलो कसो दिसता, आनी तो पश्चिमेक बोट दाखयता, वेस्टाक बोट दाखयता, म्हणजे दर्याचेर बोट दाखयता. आणि ती चली जी आसा ऑर चलो कोण तो धाकटो तो पूर्वेक पळयता टुवर्ड्स जुवारी ब्रिज. आनी तिणें हें फार ईस्ट ट्रॅव्हलर म्हणून नांव कित्याक दिलें? तर तिच्या मनान अशें आयलें की हो बापूय जो आसा ऑर पेरंट जो आसा न्ही तो दादलो कसो दिसता, आनी तो पश्चिमेक बोट दाखयता, वेस्टाक बोट दाखयता, म्हणजे दर्याचेर बोट दाखयता. आणि ती चली जी आसा ऑर चलो कोण तो धाकटो तो पूर्वेक पळयता टुवर्ड्स जुवारी ब्रिज. आनी तिणें हें फार ईस्ट ट्रॅव्हलर म्हणून नांव कित्याक दिलें? तर तिच्या मनान अशें आयलें की हो बापूय जो आसा ऑर पेरंट जो आसा तो पश्चिमेक हात दाखयता, म्हणजे टुवर्ड्स पोर्तुगाल, टुवर्ड्स युरोप. आणि तो सांगता आपणाच्या भुरग्याक की आमी वेस्टाकसून आयल्या आणि आमचो दोळो आसा इश्टाचेर, आणि आमी जर ते पळोवंक वचत जाल्यार हे पोर्तुगीज हांगा आयले, हांगा रावले, आमचे बेज केली गोंय म्हणटा ते आनी केरला, आणि हांगासून ते इश्टाक सामके आमचे इंडोनेशिया, मलेशिया, जपानाक सुद्धा पावले हांगासून. सो हो जो स्टॅच्यू आसा इज बेसिकली दिस मेसेज. दोना पावलाचे काय ना, तो फक्त दोना पावला ह्या गांवांतल्या जेटीचेर हे 2 पुतळे आसा. सो दे आर कॉल्ड द ट्विन स्टॅच्यूज ऑफ दोना पावला जेटी, नॉट दोना पावला स्टॅच्यूज. इट इज रॉंग. कोणूय जर हे अशें सांगता लोकांक जाल्यार प्लीज डू नॉट टेल देम टू प्रमोट दीस. टेल देम इट इज रॉंग. आयकुपाक बरें दिसता. आणि इनफॅक्ट हे गायड आसा ते इतले सामके म्हणजे PhD केल्ली आसता आनी फुटी मारपाक की तांचे सामके अटेन्शन घेवपा खातीर, कारण जे लोक आयिल्ले आसता ते करून पळयतात. ते अशें सांगता तांकां की इफ यू आर लकी, चान्न्याच्या राती जर तूं हांगा आयलो आनी इफ यू आर लकी जाल्यार एक एकदां तुमकां पावलू सामको असो नागडोच असो वयर वेता तो दिश्टी पडटा विथ अ नेकलेस ऑफ पर्ल्स इन हिज नेक.
आता हे सगळें आयकना बरोबर हे जे भायरसून आयिल्ले आसता दे क्रिएट अ पिक्चर ऑफ देअर ओन. पूण हे पिक्चर तयार जावपाक कारण कोण? कमला हसन आनी रती अग्निहोत्री. तांचो पिक्चर एक दुजे के लिए म्हणटा तो हांगा शूट जालो आनी हांगा जेन्ना पळय तांणी शूट केलो तातूंत एक सीन असो आसा की तांचो प्रेम प्रकरण तांचे ते तांकां आवडना तांच्या पेरंट्सांक म्हणून ते हांगा येतात आनी जीव दितात. ताजे वयरसून आयले की ये है दोना ये है पावलू ये राजा की बेटी थी वो फिशरमैन था इसलिए इन्होंने इधर आके सुसाइड किया. So that is wrong. Those two statues are called as image of India, the Far East Traveler, आणि जी दोना पावला म्हणून आशिल्ली जी कारंजाले लग्न करून दिल्ली तिचे थडगे राजभवनान आसा. 15 ऑगस्टाक थंयच्या चॅपलाचो फेस्त आसता आनी राजभवन इज ओपन टील 1 o'clock. 1 पासून थंय ओपन आसता, कोणाच्यानय वचूंक जाता थंय. प्लीज गो सी. चर्चूय पळया, राजभवनूय पळया आनी तातूंत भितर पलटराक पळयता आसतना दाव्या सायडीक जी प्लेक लायिल्ली आसा ग्रेव स्टोन म्हणटा ताका आमी, ताजेर सगळें बरयल्लें आसा आनी ताजें ट्रान्सलेशन कुशीक बरयल्लें आसा. सो यू कॅन सी ऑल दीस पर्टिक्युलर. बट प्लीज डोंट कॉल दोज टू स्टॅच्यूज as those of Dona Paula. Dona Paula was not in love with a fisherman. They didn't commit suicide. She lived happily until she died on 21st of December 1682. थँक्यू व्हेरी मच सर. तुमचो टायम आमच्याकडे तुमचो किमती टायम दिवपाक खातीर थँक्यू व्हेरी मच. Thank you.